भाऊ भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. भाऊ भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. आमच्या बापान आमकां पयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठायल्या. आपणा सोरची आमकां दवरल्या. आपल्या गोपान आमकां वेगोयल्या. भाऊ भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. भाऊ भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या मिसान आमी खेरीत भाशेन दोग आमचे जेजुईट पाद्री भाव, फादर जो डिआब्रियो आनी फादर जो ब्रिटो, आमी तांकां बरे भाशेन वळखता. ते काल मेले. तांच्या ओतम्या पासत खेरीत भाशेन आयज आमी मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते बरी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दूख दोरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावोवंक. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतिदाच्या इश्टान संवसारी, शांतिदाच्या इश्टान संवसारी, शांतिदाच्या इश्टान संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया, सोडपदवेदा देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेवये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र.
एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. बापा, तुजेरूच आसा सगळो आमचो विस्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ताक उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. उजायस राजाच्या मरणाच्या वर्सा एका उंच सिंहासनार बसलोलो आमी सर्वेस्पराक पळयलो. ताच्या सनाता आसलेल्यांनी पवित्र जागो बदलो. ताचे वयर आसले सेराफीम, हांकां जण एकल्याक 6 पाकोटे आसले. ते एकामेकाक आड्डून म्हणटाले, पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर, सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान. अशें आड्डोतेल्यांच्या आवाजान बुनयाद हाडली आनी देव मंदीर धुंवरान भरलें. हांवें म्हळें, कसल्या दोलदिऱ्या बेसार हांव आसां कोता म्हजें, कारण हांव एक मेळ्या ओंठांचो मनीस आनी मेळ्या ओंठांच्या मनशा मदें हांव जियेतां आनी म्हज्या दोळ्यांनी दलबरांच्या सर्वेस्परा राजाक पळयलां. तेन्ना एक सेराफीन वेडीवेलो चिमट्यान उज्याचो एक कोळसो आपल्या हातान घेवन म्हजेशीं उडून आयलो. ताणें म्हज्या ओंठाक लायलो आनी म्हळें, आतां पळय, हो तुज्या ओंठाक लायला, तुजें पातोक काडून उडयलें, तुजें खोटेपण बक्षिलें. आनी सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. तो म्हणटालो, कोणाक धाडटलो, कोण आमचो संदेशकार जायत? हांवें परतिपाल केलो, हो पळय, हांव हांगा आसां, म्हाका धाड. देवाचें उतर हें, तुज्या दोळ्या मुखार किर्तन गायता सर्वेस्परा. तुज्या दोळ्या मुखार किर्तन गायता सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थोन आखून घेतले म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करतां. तुज्या दुतां मुखार किर्तन गायता सर्वेस्परा. तुज्या दुतां मुखार किर्तन गायता सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वासी, सोबतां परस व्हडलें. तुजें नांव तुवें दिल्लें उतर, देखून तुजें नोवां काणटां. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. म्हजें काळीज गोड केलें, म्हाका धीरान बोलय. तुज्या दुतां मुखार किर्तन गायता सर्वेस्परा. तुज्या दुतां मुखार किर्तन गायता सर्वेस्परा. मागीर म्हूण पावलून कोरिंथांत बरयलेले पयले चिटीवेले वाचो. मांव भयणीनो, हांव तुमकां परगट केलां, तुमी मानून घेतलां आनी थीर बाबार्थान सांबाळटात. त्या शुभ वर्तमानाचो तुमकां आतां उगडास करतां. हांवें तुमकां तें परगट केलां, तशेंच तें तुमी सांबाळशात जाल्यार ताचे वरवीं तुमचें तारण जातलें, नाजाल्यार तुमचो बाबाट निर्फळ. बरें तर पयले सुवातेर जी हांवें शिकोवन घेतल्या तीच तुमकांय हांवें दिल्या. म्हणजे
पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां पासत मेलो, ताका निकी पिलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जालो आनी केफासाक आनी उपरांत 12 तो दिश्टी पडलो. त्या उपरांत एकाच फाराक 500 अदीक भाव भयणींक दिश्टी पडलो. हांतलीं जायतीं जाणां आजून जिमी आसात आनी थोडीं मरून गेल्यात. मागीर दिश्टी पडलो जाकोबाक, त्या उपरांत सगळ्या 2 दुतांक. चड शेवटी म्हाकाय दिसभरचे आदीं जल्मल्ल्याक दिश्टी पडलो. तर 2 दुतां मदें हांव निमाणो देवाचे पवित्र सभेक आमी दुमाडो दिलो देखून म्हाका 2 दूत म्हणून फावना. तरी देवाचे कृपेन हांव 2 दूतूच आनी म्हाका दिल्ली कुरपा निर्फळ जावंक ना. पूण परतेंच जाल्यार दुसऱ्या सगळ्यांहून हांवें अदीक वावर केला. म्हजेच वस्तूंगी न्हय, पूण म्हजे सवय आसा ते देवाचे कृपेन एकाच उतरान ते परगट करतात तेंच हांव परगट करतां आनी तेंच तुमी सोंत मानलां. देवाचें उतर हें सर्वेस पराग जोय, सर्वेस पराग जोय, सर्वेस पराग जोय जोय, सर्वेस पराग जोय, सर्वेस पराग जोय, सर्वेस पराग जोय जोय. सोमी म्हणटा म्हजे फाटल्यान येयातांनी मनशान दोरात, तसले खारवी हांव तुमकां करतलो. सर्वेस पराग जोय, सर्वेस पराग जोय, सर्वेस पराग जोय जोय. सर्वेस पर तुमचे सवय आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. देवाचें उतर आयकून लोक जेजू भोंवती चेंचतालो आनी तो जेनेसरेत तळ्याचे दडेर उबो आसलो. तेन्ना थंय तळ्याचे देगेर ताणें 2 उडी घेतली. खारवी देंवन रांपणी धुताले. तांतलें एक कोडें सिमावाचें आसलें. ताचेर तो चडलो आनी तें तळीक थावन मातशें पयस व्हरूंक ताणें मागलें. आनी ओड्यार बसून थंय थावन तो लोकांक शिकोवंक दितालो. उलोवन जातोच ताणें सिमावाक सांगलें, खोल उदकान ओडें भायर मार आनी मासली धरूंक तुमच्यो रांपणी उडयात. ताका जाप दिवन सिमावान म्हळें, गुरुजी, रातभर आमी कोश्ट केले, पूण आमकां कांय सांपडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रांपोण घालतां. अशें केल्या उपरांत तांकां इतली खूब मासली पडली की रांपोण पिस्ताशी जाली. आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या ओड्यान आसलेल्या भागीदारांक तांणी खुन्ना करून आपयले. ते आयले आनी बुडून पावसर 2 ओडीं बुडलीं. तें पळोवन फुडें सिमांव पेद्रू जेजूच्या पांयां पडून म्हळें, म्हजे सोडशिलो पेल्यान सोड सायबा, हांव एक पापी मनीस. तो आनी ताचे बरोबर आसलेले तितलेय पडलेली मासली पळोवन सारकेच थोटाकले. तेच परी सिमावाचे भागीदार आसलोले ते सेबादेवाच्या कूड जाकोब आनी जुआंव. आनी जेजून सिमावाक म्हळें, भियो नाका, ह्या फुडें तूं मनशांक धरतलोय. आनी ओडी तोडीक काडून सगळें सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देव आमकां बक्षिता. आयसायास प्रवादी आमकां सांगता की देवान एका सेराफिनाक धाडलो आनी ताणें उज्याचो कोळसो ताच्या ओंठाक लायलो आनी म्हळें, आतां पळय, तुजें पातोप काडून उडयलें, तुजें खोटेपण
बक्षिलें. हेंच देव आमकांय सांगता. तो आमचें पातोक काडून उडयता. देव आमकां बक्षणें दिता. त्या पासत बोगोर बोगोर आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता देव आमकां कुरपा दिता. भाग्यवंत पावलो कोरिंथकारांक म्हणटा, देवाचे कुरपेन हांव दोंदूर. ताणें म्हाका दिल्ली कुरपा निरफोल जावंक ना. वय आमकांय बोगोर बोगोर देव आमकां कुरपा दिता. त्या पासत आमी देवाक आर्गां दीत रावूंक जाय. आनी शेकी शूक वर्तमानान आमी पळयता आपले ओस्तोंगी कोरींक जायना. तें जेन्ना सिमांव जेजूचें आयकता आनी जेजू सांगता तें करता, ताका खूब मासळी मेळटा. वय आमी जाणो आमचेय ओस्तोंगी करूंक जायना. ते देवाच्या आदारान जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता तेन्ना करूंक जावंक नासलें आमच्यान तें आमी करूंक पावता देवाचे कुरपेन, देवाच्या आदारान. सदांच आमी देवाचें उतर आयकुया आनी देवाचें उतर पाळुया. हें करून देवाची कुरपा मागुया. आमेन. सतमंता देवाक सर्पोद्वेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडवी समोवलो. आंकवार मोरयेंत हे सोळमलो. हॉस्पिटलाक ताणें खूब सोंसले. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. सर्गाक चडलो. सर्पोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंयच्यान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक वखदांचो एकठांय पातकांचे वखसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजूची शिकवण आयकूंक लोक खेट करून ताचे फाटल्यान वेतालो. हें पळोवन तांची गरज वळखून घेतली आनी आसा तेच परिस्थित्यांतल्यान लोकांक शिकोवन दिली जेजू. आमी जेजू भाशेन वावुरतले जाल्यार आमकां देवाच्या आदाराची गरज. तर ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो बापाक उक्त्यो करुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूट कर. आमचो बापसाहेब बिस्वाई याज्ञिकांनी मोठवाशी जेजूची शिकवण परजेक दितना भावार्थाचे दिशेन ती वावरूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूट कर. दरेका आवय बापायन आपल्या लग्नाच्या दिसा भुरग्यांक बाबार्थांक बाळोवपाची भास दिल्ली. ताचो उगडास मनांत हाडून जेजूच्या मोगान आनी पवित्र आत्म्याच्या दिनान जियोंक तांकां शिकयल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूट कर. देव संदेशकारांनी आनी शिक्षकांनी आपल्या हाताका नासलेल्या भुरग्यांक समाजाचे बरे नागरीक जावन तांकां फावो आसलेली पुर्ती शिकवण दिवंक जबाबदारेन वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा,
तुझ्या भुरग्यांची मागणी आईक, आमची काकूट कोर. सोमेस्तांक क्रिस्ती बाबार्थान आकारून हाडूंक आनी जेसूची बरी खबर सगळ्यांक शिंपणावंक आदार सहकार दितल्यांक कुडी आत्म्याची बरी भलायकी आनी वावर करूंक मनाचो उजवाड आनी उमेद दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आमची खासगी मागणी आतां करुया. बापा, तुझ्या पुता जेसून वेगवेगळे तरेन तुजी बरी खबर लोकांक पुरगटली. वेळ काळ पडले नासतना सदांच आमी आमच्या भोंवड्यांक विस्वाशी रावूंक जेसू भाशेन तुजी बरी खबर पुरगटूंक आमकां कृपा आनी बळ फावो कर म्हूण आमी मागता. जेसू तुझ्या पुताचे नांवीं. आमेन. विटोयतांवी आमची दारां, त्याच बराबर आमची चिंतना. मानता तसली कर वरदानां, बद्दल सोम्या आमची मनां. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो बेथयता. प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय सोय, सासना सासना देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाक्षरो बेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासना देवाक सोय सोय, सासना सासना देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सतत विदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमचे आनी आख्खे कोवीड शुभेच्छा दबार सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, आमच्या रोचणारा हो उंडो आनी दाका सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रोपक करून आमकां दी. हे पोरी आमचे सोक कुडीच्या पोसडाक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या ओतम्याकूय सासणाच्या जिविताचें पोसण जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सतत वेदरा आनी सासणाच्या देवा, सरकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजें सवें आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत
आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव बगर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मदनांतलो जिवन केलोय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी देतला देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो कूट भोगूंक आमी बोरवाशान रावता त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या ओजापांचे पदवेची दिनवार्षिक काळसान आमी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बदल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंगणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेचपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचे पक्षोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक कोरा Marta's good for go to ya Somya Jesu Ami ondo khatawanye Kal simple pietao Title pauti tu voi bawan yesora mi tuche Moron por godao Papa जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवकेल्या आमकां समेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमून बापा ऑस्वर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादीती वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेस्परा तुजे चाकोर आनी पाद्री फादर जो डियाब्रियो फादर जो ब्रिटो हे जेजुईट पाद्री हांची काकूट कोर तांकां ह्या संवसारांतले तुवें फेब्रेराचे 4 तारखेर तुवें आपोवन वेळे जशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ते मेले
तशेंच ताचे बराबर ते पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टां वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागिवोन सुसे तिच्या पोती सांगाता बागिवोन दंड दोता आनी सोदताली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहीमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत विदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां धारलें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासो वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशां नोकरेतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काय आनी तुजे कुशे कर म्हणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबें आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटान राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक
Kedins nirminaka. Somia Jesu ye tu ye mocha kalsan rabonk ye. Jesu sobe ami sogliye, apmya borvi ami sogliye, Bapa mukarami ami sogliye, ami sogliye. Sopodvedara ani kakut karadeva, tu somok, soglerocnik ani sogल्या zaker pawetai. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थोन आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यान आनी एके काळजीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सोबें आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफळ कर. होच जावन आमचो संतोश. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. सर्वोत्पेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Argan tuka somia, argan tuka dunia, argan tuka atani sasnang. Tu makaro celoi tu somokolchak. Tu maka posloj tuci sakri korčák, tu maka vincloj sasnang sukak maučák, tori maka favonoj, somia maka favonoj, argantuka somia, argantuka dunia, argantuka atani sasnang. Magal babinino, devan amkam baro distiu, ani amche por besaunto. Amen.